जेरुजलेक वेत आसतना समारिया आनी गालिलिया शिमे वेल्यान जेजू वाट चलतालो. एका गांवांत भितर सरच्या वेळार कोड फुटलेले 10 जाण ताका वाटेर मेळ्ळे. ते पयस उबे रावले आनी व्हडल्यान उलो मारून तांणी म्हणलें, जेजू गुरू स्वामी आमची काकूत कोर. ताणें तांकां पळोवन म्हणलें, वचात आनी यान्निकांक तुमचें आंग दाखयात. आनी थंय वेते वाटेर ते नितळ जाले. तातूंतल्या एकल्यान आपूण नितळ जालो म्हूण देखना फुडें देवाक व्हडल्यान वाकाणीक परतून आयलो आनी ताच्या पांयां लागीं सोरपोट पडून ताका आर्गां दिलीं. आनी तो समारितान आसलो. जेजून ताचे कडेन उलोवन अशें म्हणलें, 10 जाण नितळ जाले न्हय, तर हेर 9 जाण खंय आसात? ह्या परक्या मनशा भायर परत येवन देवाची तोखणाय करतलो एकलोय दिसती पडलो ना. आनी ताणें ताका म्हणलें, उठ आनी वच, तुज्या बावट्टान तुका बरो केलो. वय बाबण्यानो, जेजू आमकां कुडीन अत्म्यासयत बरी करता. जेजून आमकां सासणाचें जिवीत दिलां. जेजून आमकां सोबाद देण्यांनी बोल्ल्या. आनी त्या पासून आमी उपकारी जावंक जाय, केन्नाच अनउपकारी जावचें न्हय. जावं देवाक जावं मनशाक, देवान आमचें सगळें इतलें बरें केलां. ते पासत देवाक दिनवास येवया, देवाक आर्गां दिवया, देवाक वाकाणुया, केन्नाच अनउपकारी जावचें न्हय. आमी तर कुडीची भलायकी मेवली म्हणून उपकारी तर जायना, नाल्यार अत्म्याची भलायकी आमकां मेळची ना. कित्याक जेजू कोश्ट मरण सोसून पुनर्जीवन जावन आमकां सासणाचें जिवीत दिलें. म्हणटकच देवाक सदांच आर्गां दिवया.